नमस्कार येवकार. गोवा टुडे स्मिता येळेकार. सविस्तर खबरादी हेडलाइन्स. राष्ट्रवाद अभिव्यक्ती वेल्यान काँग्रेसीक सोडली. गोय मुक्ती परस नेहरूक स्वताच्या प्रतिमेचो हुस्को. हृदयनाथाक आकाशवाणी वेल्यान काडपी काँग्रेस प्रधानमंत्र्याच्या राज्यसभेत फारारफार. पेट्रोल डिझेल दर उरतले स्थिर. दरेक घराक 3 गॅस सिलिंडर. 2% होम लोन. कायदेशीर मायनिंग DSS व्हायचेर 3000. बीजेपीचो जाहीरनामो. आपान जाहीर केलो पणजेचो जाहीरनामो. वेल प्लान टॉप सिटी करपाचे उतर. मुख्यमंत्र्याक बुडोवंक सांखळे काँग्रेसीच्या सगळ्यांनी मतां मारपाचो आपाचो उलो. गोयचे वेंचणुकेत 301तले 26% उमेदवारांचो क्रिमिनल रेकॉर्ड. 8% उमेदवारीचेर सिरियस क्रिमिनल केशी. 93 कोटी मालमत्तेवाले लोबो जोडपे श्रीमंत नंबर 1. आनी उद्देग धंदेक पाड घाले. पैसो गुंडगिरी फोडाफोडीचे सकयले राजकारण करपी बीजेपी इज ऑफ बिझनेसांत घसरले. देवराचो आरोप. काँग्रेस आयल्यार खंय रोखडेच मायनिंग. खबरो विस्तारान. राष्ट्रवाद अभिव्यक्ती वेल्यान प्रधानमंत्री मोदीन काँग्रेसीक राज्यसभेत सोडली. सरदार पटेल आशिल्ले जाल्यार गोंय मुक्तीक 15 वर्सां हुम करचे नाशिल्ले. नेहरू गोंया परस मुक्ती संग्रामात प्राणहुती दिवपी सुटके झुजाऱ्या परस स्वताचे आंतरराष्ट्रीय प्रतिमेचो हुस्को आशिल्लो म्हणून लश्कर धाडपाक 15 वर्सां काडली. लाल किल्ल्यावयल्यान सत्याग्रहींक अहिंसेचे डोस पाजले. वीर सावरकराची कविता गायली म्हणून हृदयनाथ मंगेशकराक आकाशवाणींतल्यान काडून उडोवपी खंय काँग्रेसूच. गोवा के 60 वर्ष का एक महत्वपूर्ण कालखंड का वर्ष है. गोवा मुक्ति को 60 साल हुए. मैं आज जरा उस चित्र को कहना चाहता हूं. हमारे कांग्रेस के मित्र जहां भी होंगे जरूर सुनते होंगे. गोवा के लोग जरूर आज सुनते होंगे मेरी बात को. अगर सरदार साहब जिस प्रकार से सरदार पटेल ने हैदराबाद के लिए रणनीति बनाई, इनिशिएटिव लिए, जिस प्रकार से सरदार पटेल ने जूनागढ़ के लिए रणनीति बनाई, कदम उठाए, अगर सरदार साहब की प्रेरणा लेकर के गोवा के लिए भी वैसी ही रणनीति बनाई होती तो गोवा को हिंदुस्तान आजाद होने के 15 साल तक गुलामी में नहीं रहना पड़ा होता. भारत की आजादी के 15 साल के बाद गोवा आजाद हुआ और उस समय के 60 साल पहले के अखबार, उस जमाने की मीडिया रिपोर्ट बताती है कि तब के प्रधानमंत्री अंतर्राष्ट्रीय छवि का क्या होगा, ये उनकी सबसे बड़ी चिंता का विषय था. पंडित नेहरू को दुनिया में मेरी छवि बिगड़ जाएगी तो, और इसलिए उनको लगता था कि गोवा की औपनिवेशिक सरकार पर आक्रमण करने से उनकी जो एक ग्लोबल लीडर की शांति प्रिय नेता की छवि है वो चकनाचूर हो जाएगी. गोवा को जो होता है होने दो, गोवा को जो झेलना पड़े झेलने दो, मेरी छवि को कोई नुकसान ना हो. और इसलिए जब वहां सत्याग्रहों पर गोलियां चल रही थी, विदेशी सल्तनत गोलियां चला रही थी, हिंदुस्तान का हिस्सा, हिंदुस्तान के ही मेरे भाई बहन, उन पर गोलियां चल रही थी, और तब हमारे देश के प्रधानमंत्री ने कहा था कि मैं सेना नहीं दूंगा, मैं सेना नहीं भेजूंगा. सत्याग्रहियों की मदद करने से उन्होंने इनकार कर दिया था. ये गोवा के साथ कांग्रेस ने किया हुआ जुल्म है और गोवा को 15 साल ज्यादा गुलामी के जंजीरों में जकड़ के रखा गया और गोवा के अनेक वीर पुत्रों को बलिदान देना पड़ा. लाठी गोलियों से जिंदगी को बसर करनी पड़ी. ये हाल पैदा किए थे. नेहरू जी ने 15 अगस्त 1955 नेहरू जी ने कहा था
लाल किले से कहा था। मैं उनको कोट करता हूं, कोई धोखे में ना रहे, भाषा देखिए, कोई धोखे में ना रहे कि हम वहां फौजी कार्रवाई करेंगे। कोई फौज गोवा के आसपास नहीं है। अंदर के लोग चाहते हैं कि कोई शोर मचाकर ऐसे हालात पैदा करे कि हम मजबूर हो जाएं फौज भेजने के लिए। हम नहीं भेजेंगे फौज, हम उसको शांति से तय करेंगे। समझ लें सब लोग इस बात को। ये हुंकार 15 अगस्त को गोवा वासियों के एस्पिरेशंस के खिलाफ कांग्रेस के नेता के बयान है। पंडित नेहरू जी ने आगे कहा था, देश के अपनी आजादी के लिए लड़ने वाले मेरे ही देशवासियों के लिए क्या भाषा, कितना अहंकार है। वो लोग वहां जा रहे हैं, उनको वहां जाना मुबारक हो, लेकिन ये भी याद रखें कि अपने को सत्याग्रही कहते हैं तो सत्याग्रह के उसूल, सिद्धांत और रास्ते भी याद रखें। सत्याग्रह की पीछे फौजें नहीं चलती और ना ही फौजों की पुकार होती है। असहाय छोड़ दिया गया मेरे देश के नागरिकों को। ये गोवा के साथ किया। गोवा की जनता काँग्रेस के इस रवैये को कभी भूल नहीं सकती है। अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याची प्रधानमंत्र्यान काँग्रेसीक सोलून काढली। वीर सावरकराची कविता आकाशवाणीचेर गायली म्हूण हृदयनाथ मंगेशकराक काढून उडोवपी काँग्रेस सरकारूच। गोवा के एक सम्मानीय गोवा की धरती की एक बेटी की कथा है। व्यक्ति स्वतंत्रता की बातें करने वाले लोगों का इतिहास में आज खोल रहा हूं। क्या किया है लता मंगेशकर जी के छोटे भाई पंडित हृदयनाथ मंगेशकर जी, गोवा की धरती का बेटा, उन्हें ऑल इंडिया रेडियो से निकाल दिया गया। वो ऑल इंडिया रेडियो में काम करते थे और उनका गुनाह क्या था? उनका गुनाह यह था तो उन्होंने वीर सावरकर की एक देशभक्ति से भरी कविता की ऑल इंडिया रेडियो पर प्रस्तुति दी। तो हृदयनाथ जी ने उनकी देशभक्ति से भरी कविता उसे संगीतबद्ध किया। 8 दिन के अंदर उनको ऑल इंडिया रेडियो से निकाल दिया गया। ये आपका फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीच्या हातान बीजेपीन संकल्प पत्र रिलीज केलें। घराक 3 गॅस सिलिंडर, 2% जुरान होम लोन, DSSY स्किमीचेर 3000 दिवपाचें उतर, कायदेशीर मायनिंग, पर्यटन, उद्देग, नुस्तेमारी आनी हेर मळांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करपाचें उतर, पेट्रोला वयलो वॅट खंय वाडचें ना। मुख्यमंत्री म्हणटा आदल्या जाहीरनाम्यांतली 80% आश्वासनां तडीक। ही जे 22 संकल्प घेऊन आम्ही ह्या इलेक्शनाक सामोरे वता। 3 गॅस सिलिंडर हे प्रत्येक गोंयच्या घरांक भारतीय जनता पक्ष हो फुडल्या येणाऱ्या काळात मोफत दितलो, हो आमचो पहिलो संकल्प आसा। प्रत्येक गोंयकारा खातीर घर, एक अफोर्डेबल हाऊसिंग, आमच्या गोंयच्या गरीबीच्या नावार हे घर आसचे आणि ताच्या खातीर तांच्या नावार जे लोन असतले ते फक्त 2% लोन गव्हर्नमेंट दितलो। डिझेल आणि पेट्रोल हाचेर टॅक्स हो सेम उरतलो, कांयच वाड जावची ना। मनोहर पर्रीकर कल्याण निधी प्रत्येक पंचायतीक 3 कोटी आणि प्रत्येक नगरपालिकेक महानगरपालिकेक 5 कोटी पर्यंतचो फंड सरकार वितरित करतले। लोकल एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावचो। आमच्या इंडस्ट्रीनी, आमच्या बाकीच्या आस्थापनांक लोकल सगळ्यांक कामाक लागचे। हाच्या खातीर 5000 पर्यंत जो महिन्याचो EPFचो कॉन्ट्रिब्युशन आसा हो सरकार पे करतले। ताका लागून एनकरेजमेंट फॉर लोकल एम्प्लॉयमेंट हाच्या मार्फत जातलो। इनलँड टुरिझम आयले, फक्त कोस्टल एरिया खातीर न्ही, भितर पर्यंत आमचे टुरिझम पावपाक जाय। आमचे वैद्यकीय टुरिझम आयले, मेडिकल टुरिझम आयलो, तातून हेरिटेज आणि स्पिरिच्युअल टुरिझम आयले। एक परिपूर्ण टुरिझम योजना करपाचें ठरयलां। हाका फुडल्या स्तरार सगळे कायदे पालन करून आमचे जे मायनिंग कॉर्पोरेशन स्थापन केला, ताच्या मार्फत फुल स्केल मायनिंग, नाउ लीगली परमिटेड मायनिंग वी विल स्टार्ट विथ फुल स्केल। दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना जी मनोहरबाईन 2000 सालान चालू केली, ते 500 रुपया वयल्यान 2000 रुपया पर्यंत हाडली आणि आता आम्ही ह्या संकल्प पत्राद्वारे 3000 रुपया पर्यंत वाढवपाचे आमचे वचन आसा। टुरिझमाक चालना दिवपाची आसा, मायनिंग स्टार्ट करपाचे आसा, मायस टुरिझम आसतलो,
बाकीचे इंडस्ट्रीज आसतल्यो हे सगळे चालना दिवन गोंयची इकॉनॉमी $50 बिलियन इकॉनॉमी जावची फुडल्या 10 वर्षांत हे आमचे एक उद्देश आसा. गोव्याकरता अतिशय महत्वाचं आहे एअर पोल्युशन, वॉटर पोल्युशन आणि साऊंड पोल्युशन पासून पूर्ण गोव्याला मुक्ती देण्याचा त्यांनी निर्णय घेतला आणि खऱ्या अर्थाने बऱ्याच दिवसातून आमच्या सगळ्यांच्या मनातलं स्वप्न त्यांनी पूर्ण केलं आहे. मला आश्चर्य वाटलं की काँग्रेस पार्टीने 80 रुपयात पेट्रोल देऊ असं सांगितलं. हे त्यांनी बहुतेक गैरसमजुतीतून सांगितलं असेल, कारण त्यांना हे माहिती आहे की यानंतर आपल्या जे 4 व्हीलर, 2 व्हीलर आणि 3 व्हीलर ऑटो रिक्षा याच्यावर फ्लेक्स इंजिन येणार आहे, कारण 62 रुपये लिटरनी बायो इथेनॉल पेट्रोल गाडीत टाकता येणार आहे. त्यामुळे 80 रुपयाचा पेट्रोल देण्याचा प्रश्नच उद्भवत नाही. बीजेपीच्या राजवटीन गोंय इज ऑफ डुईंग बिझनेसांत देशांत सकयल्यान चवथे सुवाती मेरेन पडलें. काँग्रेसीचो ज्येष्ठ फुडारी आदलो केंद्रीय मंत्री मिलिंद देवराचो आरोप. काँग्रेस सरकार येताच कांय म्हयन्या भितरच खंय कायदेशीर आनी स्थायी मायनिंग सुरू करतली. बीजेपीन खंय गोंयचें राजकारण पयशे झगडीं फोडाफोडी मेरेन पावयलां. In fact, in ease of doing business, as some of you may be knowing, Goa is ranked 4th last by the Government of India. A very, very important survey, which even our research team and others are aware of, which is called LEADS, the Logistics Ease Across States, which says how good is a state for doing business in the area of logistics and trade. Goa is last, and this is last determined not by some NGO, not by one of the media channels, but by the Union Commerce Ministry as part of the Narendra Modi government. We are committed to do it as soon as possible. I think realistically within a few months. There's no point saying a figure which is difficult. I've been a minister of shipping. I've seen what the challenge was in 2012. And I feel very credibly, based on the internal discussions many of us have had, including under Chidambaramji's leadership, that within a few months mining can begin. And we also believe that once and for all it's very important to fix the mining problem in Goa. मोदी येता ताका बीजेपी आपली स्कॅमा सांगतली काय म्हूण लोबोचो प्रश्न. मोदी इज गुड ॲट हिज ओन प्लेस. म्हणजे तो थिंगा आहा, दिल्ली आहा, प्रायम मिनिस्टर आहा कंट्रीचो. तेका हाडून ते लोकांक इन्फ्लुएन्स करूंक सोदता. पळय आमचो मोदी आहा, तुम्ही मोदी खातीर मत मारा. गोंयांत मोदी खातीर मत मारपाचे लोक ना. गोंयची परिस्थिती पळया, कॉन्स्टिट्युएन्सीची परिस्थिती पळया, जॉब विकल्या ती परिस्थिती पळया. ते कोण उलयना. जॉब विकले ते कोणूच सांगिना. की पणजे जो येवन सभा दिवपाचो आसलो आमचो प्रायम मिनिस्टर, तेका शिफ्ट केलो म्हापशा बार्देजान इफेक्ट जावनी म्हणून. इफेक्ट कांयच जावपाचो ना. नरेंद्र मोदी आमचो प्रायम मिनिस्टर येवनूय इफेक्ट जावचो ना. देर इज नथिंग एज सच एज एनी इन्फ्लुएन्स वेर ही कॅन पुट ऑन द वोटर्स ऑफ बार्देज. आमच्या आमदारा मार्फत जो आमचो म्हाका खात्री आसा जो आमचो आमदार ताळगांवचो फुडें टोनीबाब आसतलो, ताच्या मार्फत आमी ते फुडें व्हरतले. आनी जशें हांवें म्हणलें तशें म्हजो कलीग भारतीय जनता पार्टीचो आदलो मंत्री आनी फुडलो तो डेफिनेटली मोठो मिनिस्टर आसतलो, ताजें दार आमकां सदांच उगडें आसता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. Old Goa Virgin Coconut Oil is organic cold pressed, made from fresh coconuts. Just 1 spoon a day. Old Goa Virgin Coconut Oil increases metabolism, boosts immunity. Old Goa Virgin Coconut Oil is most powerful health supplement on earth. Buy at your nearest pharmacy or superstore. उदरगतीच्यो फक्त फटाश्यो, मये मुक्तीचो प्रस्न सुटना. रस्ते उदक धडना म्हूण गोवा फॉरवर्डाचो बीजेपीचेर फोग. फुडलें सरकार गोवा फॉरवर्ड काँग्रेसीचेंच. गोवा फॉरवर्डाचो दावो. मयेकार बीजेपीकूच हाडटले, मात मयेकारांक इतलीं वर्सां फटयले, हे फावट बदल जाय म्हूण संतोष सावंताचो उलो. मया काँग्रेस फॉरवर्ड युतीक खंय लोकांचो बरोपैकी रिस्पॉन्स. मतदारसंघात अजून डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत, एम्प्लॉयमेंटाच्या बाबतीत किंवा रस्त्याच्या बाबतीत घरोघरी रस्तो पावपाक जाय, वाडे वाडे रस्तो पावपाक जाय, हे कांयच केल्लेलें ना. जो 10 वर्सां पयलीं जो प्रॉमीस केल्लो बीजेपी गव्हर्मेंट की थंयसर ब्रिज येतलो जेणे करून आयलँड आनी सिटी जी आसा पळय ती कनेक्ट जातली, ते खंयसर तेजो थांग पत्तो ना. आनी मये गांव हो जो अजुनू लिबरेट जावंक ना
तो खंयसर तरी प्रश्न प्रलंबीत आसा तेजो अजून पर्यंत सोक्षमोक्ष लागला हांगासर कांयच जालें ना एम्प्लॉयमेंटाचें ना कांय ना तेज्या उपरांत 5 वर्सां हे कार्यकाळ जालो 17 ते 22 तेजी सुद्दां तिकेट कॅन्सल जाली ती BJPच्या पक्षान आनी त्यांच्या नेत्यानूच कॅन्सल केली म्हणजे BJP पक्षाक पुरेपूर खबर आसा की जो तो कॅन्डिडेट दिता तो आमकां खंयसरूच न्याय दिवंक पावला ना आनी पावना बीन दुसरे टुरिजम सर्कीट आमी अध्यक्षा कडेन हो प्रश्न मांडलेलो आसा जो टुरिजम सर्कीट जो आसा तो टुरिजम सर्कीट आमी मय मतदारसंघात राबोवपाचे एक ठाम निश्चय केल्लो आसा जेणे करून आयज जर पळयत जाल्यार मैम लेक आसा थंयसर खंयसर तरी एम्प्लॉयमेंटाची सुविधा निर्माण जातली. देशभरात फामाद गोयचे राजधानी पणजेची बीजेपीन दशा केल्या. एका तेंपावयली वेल प्लांट सिटी बीजेपीन खंय अनप्लांट करून उडयल्या. दिल्लीचो वीज मंत्री सत्येंद्र जैनान पणजे खातीर आपाचो जाहीरनामो रिलीज केलो. आर्थीक गतिविधींक नेट पणजेक टॉप 10 सिटी स्टेटस दर 6 म्हयन्यांनी वॉर्ड सभांचे पणजेकारांक उतर. साखळे आपाचो तेको काँग्रेसीच्या सगलांनींक. पणजी जो कि गोवा की कैपिटल भी है और देश के अंदर टूरिज़्म का एक बहुत मेजर स्पॉट है बट पणजी को देख के लगता नहीं है कि वाकई में गोवा की कैपिटल पणजी है तो इसको एक बिल्कुल मॉडर्न बनाने की आवश्यकता है. आणि एका राजधानीक एक दर्जो आसता पूण आमी पळयला की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान राजधानी जो पणजे शहराचो जो दर्जो आनी जो मान आसूंक जाय आशिल्लो तो सामको वगडायला. आनी 175 वर्सां जेन्ना ही सिटी स्थापन जाल्ली तेन्ना ही सामकी प्लॅन्ड सिटी आशिल्ली. आज आमी पळयता की ह्या प्लॅन्ड सिटीन सगळ्यांत चड अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट चल्ला. वोटर लिस्ट काडले जर पणजेचे तातूंचे 25 ते 30% वोटर आज पणजेन वोटींग करता पूण पणजेन रावना. आणि आज जे आमी पणजेन जे रावता ते खुबशे हजारांनी पणजेकारांक तुम्ही पळयल्यार दे आर लिव्हिंग इन स्लम लायक एरियाज. इकॉनॉमिक एक्टिविटी आणि दुसरे म्हळ्यार जो आमचो राजधानीचो दर्जो एज पर ईज ऑफ लिव्हिंग इंडेक्स आमी टॉप 10 हाडटले. आणि तिसरो वॉर्ड सभा हाडटले जे परत नवे इश्यूज येतले ताका कशें हँडल करपाचे. आपान घोशणा केल्या त्यो फुकटच्यो न्ही त्यो खंय घटनेन नागरिकांक दिल्ले रायट टू लिव्हच्या अधिकारा प्रमाण. साखळे आपाचो तेको काँग्रेसीच्या सगलांनीक. आणि साखळे धर्मेंद्र सगलांनी आसा तेका वोटींग करून प्रमोद सावंताक उडोवपाक जाय कारण थंय धर्मेंद्र सगलांनीच थंय प्रमोद सावंताक डिफीट करूंक शकता. बाणावलेचो आमदार चर्चिल आणि ताची धूव वालंका दिल्ली मोडिल्ल्या कपेलाच्या नांवान खंय अजून राजकारण करीत भोंवता. देवाक मत हाडून पाद्रींक मत हाडून नांव पेडे कोताय आमगे धर्माचे तेन्ना बिस्मू मुखार परत एक पाट चल्लो आनी बिस्मान आज पॉलिटिकली उलयला. They are talking and trying to spread this hate message to the people. False propaganda करूंक सोदता. कित्याक गेल्ली 5 वर्सां ही दोगांय खंयच नाशिल्लीं. काँग्रेसाचो कॅन्डिडेट म्हणटा तो ताका लास्ट मिनिट दिवपाची म्हणून कॅन्डिडेचेर दिला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोयचे वेंचणुकेचे 301तले 26% उमेदवारांचो क्रिमिनल रेकॉर्ड आसा. 8% उमेदवारांचेर तर सिरियस क्रिमिनल केशी आसात म्हणून ADRन रिपोर्ट जाहीर केला. क्रिमिनल रेकॉर्डाच्या यादीत काँग्रेस नंबर 1 ते उपरांत मोगोचे आनी उपरांत खंय BJP. लोबो जोडप्यांची मालमत्ता सगळ्यांत चड 93 कोटी. मोन्सेरात जोडप्याची 48 कोटी. Last time around in 2017, Goa had 8% candidates who had serious crimes on their head. This time around we have 18%. We have to look at it seriously. The voters should look at it. There are 12 out of 40, which is 30%. There are constituencies nowhere in India, including UP or Bihar or such places, having as many as 30%. So, and this has happened for the first time. Last time in 2017, Goa had only 3 constituencies out of 40. So, see, look at the assets which have been shown by this gentleman, Michael Lobo, or his wife. These are assets which are shown, they're sworn affidavits, so there's no scope for this thing. 93 crores each, 92.9 or something.
So 93, I'm making it to the round figure, last figure. And they have filed income tax return over the last 5 years, because that's one of those things which is mandatory in the affidavit, which averages at 4.8 crores. काँग्रेसीचो आमदार दिगंबर कामतीक अपात्र करचो म्हणून घाल्ली एक याचिका हायकोर्टान भायर मारली. राज्यपालाच्या निवाड्याक आव्हान दितना कामतीक अपात्र करचो म्हणून याचिका. एके कंपनीक सरकारी कॉन्ट्राक्ट दिवंक दिगंबराचो म्हत्वाचो हात आशिल्लो म्हणून दावो. याचिकादारान कामती आड केस करूंक नाशिल्ली. राज्यपालाचो निवाडो सुप्रीम कोर्टाच्या निर्देशाक धरून म्हणून कोर्टाचें निरीक्षण. गोंयांत 24 वरांत कोविडान 6 जण सोंपले. 469 नव्यो केशी रजिस्टर जाल्यात. पॉझिटिव्हिटी सोमारच्या परस दोबराद वाडली. 7.5 आशिल्ली ती 15%. 3162 सॅम्पलां टेस्टिंगाक धाडिल्ली. राज्यान एक्टिव्ह केशीचो आंकडो पावलो 3930चेर. आतां मेरेन गोंयांत 3754 दुयेंती कोविडान सोंपले. भाजपाचो जाहीरनामो गोंयकारांक फटोवपाचो यत्न. टीएमसीन संकल्प पत्राचो पंचनामो केलो. पयलींच केंद्राच्या धोरणांनी पेट्रोल डिझेलाचे दर 100 वयर. आतां वेंचणुकेचे तोंडार दर आनीक वाडूंक दिवचे ना म्हूण ताचेर लोक खंय विस्वास दवरपाचो ना. जाहीरनाम्यांत दरेका फामिलीक 3 गॅस सिलिंडराचें उतर म्हणल्यार उज्ज्वला स्कीम फेल. मैं भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री से पूछती हूँ, आपने अपने मैनिफेस्टो में आज कहा है कि आप डीजल और पेट्रोल का दाम नहीं बढ़ाएंगे. और I would like to ask the Honorable Chief Minister of Goa, who are you fooling, sir? Who are you fooling? That diesel and petrol prices which you are promising now to keep under control, that you will manage to do it? No way. You are saying 3 free gas cylinders. आप 3 गैस सिलेंडर देंगे गोवा के फैमिलीज को. I would like to ask the Honorable Prime Minister and the Chief Minister of Goa that after 5 years of decimating the household budget of the common man and the common person of Goa, now you are thinking of giving 3 gas cylinders. That any party which asks his candidate to file an affidavit and to swear a pledge is itself telling the people of Goa that they do not trust their own candidates to whom they've given tickets. If you ask a member of your family that you will not leave me, please give a pledge, that means you don't trust that member of your family. That's what the Congress and the Aam Aadmi Party is saying. And I assure you that TMC candidates, wherever they will win, they will not leave the Trinamool Congress, because we have complete faith in them. We don't need to take a pledge. We don't need to pose a picture with written pledge at the back. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबूक, टाटा स्काय ॲप, जिओ टीव्ही ॲपार. 4 चौगात मास्क घालात. विस्कळ भोवात. नितळसाण राखात. वाशिनाचे 2 डोस घेयात. घेवंक लायात. बी प्रुडंट, बी सेफ. देव बरें करूं.